2015-29 डिसेंबराची जिनीस रिणांक चोडा म्हत्वाची सेंटेन्सी गोरजा गोंदा साकरामेत जोडलो दोगांयनी मुदी घालून उतराची पाद्रीन तांचेर आजमेत मारून 2 काळजां तांची एक केली देवा मुखार उबी रावली बास्ताणी दिली गोरजेच्या आसेंतार सायन केली दोगांयनी मुदयो घालताना आगोंदेच्या गांवान गोरजेची गांठ वाजली एकवोटार देवान आशीर्वाद घालून एकवोटाची बाग फुलां नेटोयली एकवोटार तांच्या सोबीत कोळो दिवन देवान बाग तांची नेटोयली जिवा फेर्नांदीस नांव दवरून फादर रोमियोन ताका बावतिस्म दिलो दोवीने सोण नेसून माथ्यार आजमेत घालून वात पेटून वातीचो उजवाड केलो गोडपा गोड मान तुज्या बावतिस्माची वात पेटून जिवितान तुज्या उजवाड हाडलो क्रिस्ती धर्माचो तिसरो पावंडो साक्रामेत कोमिन्या वर्तवता 2025 वर्स 16 तारीख मायाची जेजू काळजान आयला कुशालकाय भोगता सान फिलीप आपोस इग्रोज डब्लिन आयलंड इगोर्जेन दोतोन तुका शिकोयल्या दुसऱ्या जाय रिस्पेत मानान तूं चल दुसऱ्याक बरें उतर दिवंक मामा दादाचो गूण तुका आयला सदांच दुसऱ्याच्या आदाराक पावोंक दुसऱ्याची सेवा करूंक मामा दादान देवाताय मागला दुनिया देवाच्या आशिर्वादान सायबीण मायच्या बेसावान सोदान जिवितान मार्ग बरी पावला